आनीक मातोश्री ट्रस्ट मुंबय तशेंच आमचे सोशल वर्कर सुदर्शन देसाय हाच्या सगळ्याचे आमी जोडपालवन घडोवन हाडलो आनी आयचो जो काणकोणा आमकां प्रतिसाद मेळ्ळा तो खूब तेंपान म्हाका खबर ना म्हजे यादीक तरी सादारण 210 जाणांन आयज हेजो लाभ घेतलो आसा। एक बरो प्रतिसाद आमकां सगळ्या वाठारांतल्यान मेळ्ळो। ह्याक आमी सादारणच्या 200 वयर आमी जी वखलां आसा जी लोकांक जी गरज आसली त्या लोकांक सगळ्याक दिल्ली आसा। शाळेंतली भुरगीं आसतली, वयस्कर लोक आसतले, सिनियर सिटीजन जे आसा तांकां सगळ्यांक पावीत केल्ले आसा। आनी हातूंत एक सिंहाचो वांटो म्हणल्यार आमचे सुदर्शन बाब ते आतां आमचे मदीं ना पूण तांची आई हांगा आसा। मुद्दामून तांकां धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी ह्या मास्तीमळ वाठार जो आसा त्या वाठारांतले चडांत चड लोक हांगा पावल्ले आसा आनी ह्या लोकांनी हांगा लाभ घेतलो आसा। लायन्स क्लबाचो जो नारो आसा वी सर्व आनी आमी लोकांक खातीर सोसायटीन ज्या जाग्यार गरज आसा त्या जाग्यार आमी काम करपाची आमची तयारी आसा आनी ह्याच उद्देशान आमी फुडें सरले आसा। जशें आमचे हांगा मेडिकल बँक बी आमची तयार जाता, जशी बेड आसतली, व्हीलचेअर आसतले, फुडें आतां आमचे कडेन कमोड्स येता आनीक वॉकर्स येता। अशी जी सेवा आसा जी लोकां खातीर उपयुक्त जी जावपाची आसा तशी आमी तयारी दवरली आसा आनी काणकोणचे बरे मागपी आमचे ह्या वाठारांतले सगळे लोक आमकां अशें सपोर्ट करता तेंच्या भुजाक भुज लावन आमी काम करपाची तयारी दवरली आसा। मुद्दामूच आमचे ट्रस्टाचे जे आसा तेंच्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिला आनी ह्या नंतर आमचे आनी फुडले 3 कॅम्प जातले अशें आमी आजच जाहीर करता। कित्याक आमकां जसो आज रिस्पॉन्स पळोवन आमकां पैंगीण वाठारांत, लोलये वाठारांत आनीक परत आनी एक म्युनिसिपल वाठारांत जो आसा जावचो अशें लोकांनी मागले आसा आनी आमी तो परत एक घेतले। फुडले 3 कॅम्प कसले म्हणटा तुमी? आय चेकअप कॅम्प। एपार्ट फ्रॉम आय कॅम्प आनी कितें एक्टिविटीज आसता? आमची बाकीचे एक्टिविटीज जावन जे आसा रेग्युलर एक्टिविटीज जे आसता लायन्स क्लबाची, आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प जाता, जे भुरग्यांचे फेलिसिटेशन जी काणकोणाक जे पयले नामना 10वी 12वी जी भुरगीं आसा तेंच्या हालींच आमी सत्कार केल्लो आसा। तशें काणकोणचे बरे समाजसेवक आसत किंवा काणकोणाक जी खंयच्या बारीक घटकांक जी गरज आसा जे लायन्स क्लब करपाक शकता म्हळ्यार आमचो एक परमनंट प्रोजेक्ट असो एक आसा जॉय ऑफ गिवींग। म्हळ्यार आमची माताजी मंदिरांतली जी भुरगीं आसात किंवा कन्या वसतिगृह आसा त्या भुरग्यांक जेन्ना गरज आसता तेन्ना आमी आमचे मेंबर्सच जे आसा आपलो सुखाचो सण किंवा दुखाचो ज्या कोणाच्या यादीन जे आसा तो आमी त्या भुरग्यां मेरेन वचून तांकां जेवण दिवन किंवा त्या भुरग्यांक जी गरज लागता तांकां खेळाचे आसत, पुस्तकां आसत, कपडे आसत, चादरां आसत, अशे जे कितें आयटम्स लागता ते आमी आमचे तरेन थंय पावयतात। दिवाळेक आसत तशें आमचे क्रिसमस जेन्ना जाता तेन्ना अशे जे लोक आसा तांकां वचून मदत करप, तांकां खावपाक दिवप। मागीर आमचे हांगा मास्तीमळार आतां वृद्धाश्रम आसा तांकां म्हयन्यांतल्यान एक फावटी डॉक्टराचे फ्री चॅकअप जाता, डायबिटीज चॅकअप कॅम्प जाता आनी बाकीचे यूथ जे आसा तसो आमचो लिओ क्लब आसा, बाबा आमचो अध्यक्ष अभिनय नायक गांवकर, आमचे युवा जे आसा ते बाकीचे यूथ जे आसा तांकां लिडरशीप क्वॉलिटीज वाडोवपाक, तांचे मदली लिडरशीप क्वॉलिटी वाडोवन आमचे देशाचे बरे नागरीक जावपाक, आमचे गोंयचे बरे नागरीक जावपा खातीर आमी तांकां एक मार्गदर्शन दिता। युवाक जे आसा तांकां अट्रॅक्ट करून हे फुडले लायन्स जावचे अशी आमची एक तयारी आसा। सर्वप्रथम मी लायन्स क्लब ऑफ काणकोणा सुदर्शन सर आणि पूर्ण टीमचे आभार मानतो की त्यांनी आम्हाला इथे बोलवलं। मी जास्त बोलणार नाही कारण मला कोंकणी येत नाही, पण ते सरांनी सांगितल्याप्रमाणे मी प्रॉमिस करतो की ज्या वेळी लायन्स क्लबला आमची गरज असेल त्यावेळी मातोश्री ट्रस्ट काणकोणमध्ये हजर असेल। थँक्यू। कसा झाला ओव्हरऑल तुमचा एक्सपिरियन्स कसा होता? अपेक्षेपेक्षा खूप चांगले पेशंट झाले। पूर्ण लायन्सच्या पूर्ण टीमने आणि सुदर्शन सरांची फॅमिली पूर्ण खूप मेहनत घेतली, त्याचं हे फलित आहे। आम्ही गांवची लोकांक मातशी ती गरज आसली आनी तांकां ते करपा म्हणून आमी ठरयले आनी म्हाजो चलो तो फुडें सरलो आनी तांकां तेमी सगळ्यान डॉक्टरान बीन तेंची सगळी हे करून तांकां सगळ्याक बरें हे लोक जाले न्ही? लोक जाले भरपूर, आमच्या अपेक्षेपेक्षा जास्तच लोक जाले। मेन म्हाका सांगपा हांव जरा विसरले, म्हणजे खूब हितूंत हें केलां, सगळे घरून घर वचून ती हे दिवन घेवन तेणी सगळे हय ती सगळी जाण आनी तेणी सोशल वर्क म्हण ते आज म्हण ते केलें तें सामकें भरपूर मना पासून अशें केलां आनी तो असो बीन सोशल वर्करच तेजी तोखणाय करपाची। काणकोण वाठारा भितर आतां पंकजा सांगल्या प्रमाणे ज्यो अडचणी आसाय किंवा गरीब जे लोक आसताय कोणा मेडिकलाची सोय जाय पडटा
अशे लोकां खातीर सगळी सोय आमी आपल्या क्लबा मार्फत आमी फुडें दिवंक सोदतले आनी वेगवेगळ्या वाठाराक वचून आमी वेगवेगळी एक्टिविटी बी करतात कित्याक आमचे आतां फुडेंच आमचो वनमहोत्सव आहा अशा प्रकारे सगळ्यो एक्टिविटी ज्यो आहा ह्या लायन्स क्लबा प्रमाणे जातात त्या प्रमाणे निवो जे आमचो अभिनव नाईक गांवकार आमचो अध्यक्ष आहा त्यांच्या सहकार्यान म्हाका दिसता ह्या कॅम्पाक जास्त प्रोत्साहन मेळ्ळ्या कित्याक तेणी ज्या कडेन वचून तेणी फोटो मारले आहा घेतले आहा ज्या कडेन तेणी आपली एडवर्टायजमेंट केल्ल्या प्रमाणे केल्ली आहा जेणे करून सगळ्या काणकोण वाठारांत हो कॅम्प कसो जातलो हें तेमी निश्चित केलें आनी खरोखरच ताका रिस्पॉन्स तेंच्या सहकार्यान मेळ्ळो आसा आनी आज परत एकदां हांव म्हणटा बबीश हांगा आयिल्लो आसा आमकां रिपोर्टर म्हणून पण ताकाय बी एक अभिनंदन हांव तेजें करता कित्याक तांकां सांखळी ह्या वाठारांत तांकां बरो पत्रकार म्हणून तांकां पुरस्कार मेळ्ळो तेजें अभिनंदन करता आनी हांगा डॉक्टरांनी सहकार केले त्या नंतर तुगे सुदर्शनाच्या आवय सकाळच्या हांगा बसून आसा आनी तेजी म्हत्वाची वांटो हांगा आसा मोजेसान म्हाका दिसता जास्त सहकार्य केल्लें आहा कित्याक हे सगळे लोक येवप तांकां बसोवप तांकां च्या दिवप हे सगळी एक्टिविटी तेजे मार्फत जाल्ली आहा जेणे करून हो आमचो कॅम्प जो आहा सक्सेस जालो अशें आमी गृहीत धरता सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता.